हॅलो फ्रेंड, शंकर पुलजी आमच्या गोंया खातीर. आयज हांवें पेडण्या कॉन्स्टिट्युएंसीतलो एक व्हिडियो पळयलो. त्या व्हिडियोन एक आमची ताई, एक महिला ताई म्हणटा हांव तिका, ती श्रीपाद भाऊक रिक्वेस्ट करता की आमचे रेवेकार जे आहा त्यांच्या धंद्याचेर वो सरकार येयला म्हणून तूं तेंका कितें तरी आदार दी जेणे करून तुका ते वावरतले. ताई म्हाका एक सांग गो, आतां श्रीपाद भाऊक हेच्या पयलीं खबर नासलेलें रेवेचो धंदो सरकारान बंद केला म्हणून. श्रीपाद भाऊन ती न्यूज पळोवंक ना एका आमच्या रेवेकाराची होडी कशी मोडून उडयली मायन्स डिपार्टमेंटान, ती मोडून उडयली मुगो. ते बाबडे लॉन काडून कितें वो धंदो करतात, होडये बिडये बीन करतात आनी रेंव काडटात. कितें कशें आसो गो, आपले पोटे स्वता भरता, सरकाराचेर ते डिपेंड ना, सरकारा कडेन जॉब मागिनात ते. आनी खुबशे आमचे पेडणेकार जे आहा ते रेंव काडटात, रेंव काडटात, चिरो काडटात, हो तेंचो धंदो. आनी त्या रेवेचेर आमी आमची घरां बांदली, बंगले बांदले, कन्स्ट्रक्शनां केलीं कितें गो. आनी त्याच धंद्याचेर हे सरकार आयज येयले. आनी आयज जेन्ना श्रीपाद भाऊ इलेक्शन लागीं पावला त्या टायमाचेर तेंकां मेळपाक येता, हेच्या पयलीं श्रीपाद भाऊ खंय गेल्लो? श्रीपाद भाऊन कितें आदार दिलो तेंकां? आं, तुमी तेका विचारपाक जाय मुगो. तूं तेका परत सांगता की तूं तेंकां हेल्प कर, मागीर ते तुका वावरतले म्हणून. ताई, हें चुकीचें सारकें, हें रॉंग. आयज जे होडयेकार, जे रेवेकार जे त्रासान पडल्यात न्हू, कितें ते आमी तेंची भरपाई करूंक शकना. म्हाका एकूच सांग, रेंव आतां बंद आसा न्हू गोंयान आमच्या, जाल्यार म्हाका एक सांग महाराष्ट्रांतली रेंव गोंयान कशी येता? आनी चॅकपोस्टाचेर तेंचे कडल्यान कोण पयशे घेता? एक गाडये फाटल्यान कोण पयशे घेता? कितें भाऊ कांय करूंक शकना हेका, कित्याक सगळी मिली भगत ही, सगळी सगळी इन्वॉल्व आहा हेतून. महाराष्ट्राची गोंयान हाडपाची, आमच्या रेवेकारांक काबार करपाचे, तेंच्या पोट्याक चिमटो काडपाचो, कितें तेंचे रक्त पिवपाचे आनी आपली पोटां भरपाची. राजकारण्यांनी कितें केलां? रेवेचो धंदो बंद करून महाराष्ट्राचो रेवेचो धंदो चालू करून आपलें पोट भरलां, आपलें पोट भरपाचें साधन तेंच्यांनी केलां. आनी आमच्या पेडणेकारांच्या पोटाचेर पांय थेयला. आतां तरी जागी जाय गो, कितें नाका जाल्लेलें हें. खंयच्या तरी एका बऱ्या मनशाक निवडून हाडा, जेणे करून आमच्या लोकांचो जो स्वताचे धंदो करतात न्हू, तो धंदो बरे भशेन चलतलो. फकाणां जाली मुगो ही सारकी ताई, रागार जावं नाका हांवें सांगला म्हणून, पूण हांव जें कितें आहा न्हू तें सत्य उलयतां. आमच्या टॅक्सीकारांक, आमच्या रेवेकारांक, आमच्या शेतकारांक हे सरकारान कांयच सपोर्ट करूंक ना. कितें ते उयेली आनी बोबो मारतलो लो लो करून, कळ्ळें तुका? रागार जावं नाका हांवें सांगला म्हणून. हें सत्य आनी तथ्य, आनी हें फक्त शंकर पुळजी उलोवंक शकता.